11 डिसेंबराक प्रधानमंत्री वर्ल्ड आयुर्वेद काँग्रेसीच्या समारोप सुवाळ्याक गोंयांत मोपा आयुष धरून हेर प्रकल्पांचे व्हर्च्युअल उक्तावण मोपा 5 जानेवारी सावन सारको सुरू. दिल्ली बीजेपी पदाधिकाऱ्यांची 2 दिसा खासा बसका. प्रदेश अध्यक्ष तानावडे दिल्ली. लोकसभा वेंचणुकेचे स्ट्रॅटेजीचेर चर्चा. प्रधानमंत्री मोदीचे प्रदेश अध्यक्षांक मार्गदर्शन. गुजरातात दुसऱ्या पावंड्यावेले वेंचणुकेचे मतदान जाले. हिमाचल गुजराताचे निकाल ब्रेस्तारा. एक्झिट पोलात दोनूय कडेन बीजेपी पार्टी नंबर 1, काँग्रेस नंबर 2. कुठ्ठाळे एक्सिडेंटात ट्रॅफिक जॅम, लोक विटलो. व्हिडिओ काडून सोशल मिडियार 3-3.5 वरां ब्लॉक. पीआय म्हणटा 0.75 वरांत गाडी काडली, 1.5-2 वरां ट्रॅफिक सुरू. सांग्यार पणसाय मळार पुरातन स्टोन कार्विंगाची सुवात सांबाळून दवरूंक जाणकार शास्त्रज्ञांचो अभ्यास. सरकारान रिपोर्ट दिवंक मागलो वेळ. हायकोर्टाचो 20 जानेवारी मेरेन त्रास. गोंयच्या गुन्यांवांनी चडशे भायले. येरादारीची पद्दत सुदारिल्ल्यान गुन्यांवकारीची गती वाडल्या. चवकशेंत ह्युमन इंटेलिजन्स म्हत्वाचे. Technology add on. CL Patil head on. Dhargal Ayush हॉस्पिटलाच्या कामाचेर मुख्यमंत्री सातिस्वेर. थळावो आमदार आनी वैजकी अधिकाऱ्यांसयत इन्स्पेक्शन करून घेतलो नियाळ. सोनाली फोगटाचे खुनाचे केशीत आरोपी पक्ष सीबीआय कडच्यान मागता फोटो. पार्टीची फुटेज आरोपींक कोर्टात हाजीर केले ना. कोलवाळ जेलराक कोर्टाची शो कॉज. केस 16 डिसेंबराक. गोंय बेकारीत 8व्या नंबरार. सेंटर फॉर मॉनिटरिंग इंडियन इकॉनॉमीचो डाटा जाहीर. बेकारीचे प्रमाण 13%. गोवा फॉरवर्डाचो विजय म्हणटा सरकार एक्सपोज, रोजगाराच्या मळार फेल. कळंगुटे बेकायदेशीर धंद्यांक नेट. रेस्टॉरंटाच्या नांवान डान्स क्लब, तोपी मास्टर लुट्टात टुरिस्टांक. धंदेकार काबार जातले. पंचांक घेवन मायकल पावलो मुख्यमंत्र्या मेरेन. देशात कोविडाच्यो नव्यो 224 केशी. फाटल्या 24 वरांत एकूय मरण ना. ऍक्टिव्ह केशी 5,500 लागसर. गोंयांत नव्यो केशी 2. भारत फुटबॉलात फुडें शायन जावंक शकता. Dutch footballer coach Johan Rinkens गोंयांत वर्ल्ड कोचिंग प्रोग्रामाक दितलो गोंयच्या फुटबॉल कोचाक ट्रेनिंग. केप्यात 2 गाडयांचो अपघात. एके गाडयेन फाटल्यांतल्यान मोखली. गाडयेंतले बऱ्यान साल्वार. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 11 डिसेंबराक वंदे भारत ट्रेनीचे करता उक्तावण. बिलासपूर छत्तीसगड ते नागपूर महाराष्ट्र मार्गाचेर चलतली ट्रेन. सप्तकांतल्यान 6 दीस. संसदेच्या शियाळी अधिवेशनाच्या आदी आज सरकारान आपयली सर्वपक्षीय बसका. अधिवेशन सुरळीत चलचें म्हूण जातली चर्चा. शियाळी अधिवेशन 7 डिसेंबर ते 29 डिसेंबर. दिल्ली महापालिका वेंचणुकेत आपाक जैताचो एक्झिट पोलाचो अदमास. महापालिकेत सत्ताधारी बीजेपीक धपको. ब्रेस्तारा निकाल. दान धर्म हो धर्मीक धर्मांतरा खातीर आसूंक शकना. सुप्रीम कोर्टान बळजबरी आनी हायस दाखोवन धर्मांतराच्या आड घाल्ले जनहीत याचिके आड हरकती मारल्यो भायर. G20चेर पयली म्हत्वाची बसका सुरू. वेगवेगळ्या विशयांचेर चर्चा. भारत 50 शारांनी घेतलो 200 वयर बसका. फिफा वर्ल्ड कपाचे सुपर 16 आज जपान आड क्रोएशिया. इंग्लंडान सेनेगलाक मारले 3-0 गोलांनी. कॅनडा कॅनडांत पेट्रोल पंपाचेर पंजाबी बायलेचेर गोळीबार. पंजाबी बायल आक्ताक सोंपली. कॅनडाचे पुलीस सोदता आरोपी.